मोगाळ भावान आनी भयणांनो, आजच्या शुभ वर्तमानान भाग्यवंत आंकवार मोरी देवाक वाखाणटा आनी म्हणटा, म्हजो आत्मो देवाक वाखाणटा, कित्याक म्हजे सवे ताणें जायतीं अजापां केल्यां. आयज जेन्ना आमी आमच्या देशाच्या सुटकेचो दीस हो स्वतंत्रतायेचो दीस मानयता हांव, तेन्ना भारताच्या एक नागरिकान म्हणू येता, देवान आमचे सोबे जायतीं अजापां केल्यां. ह्या आमच्या देशाक बायलांच्या गुलामपणांतलो भायर काडून आमकां उदरगतीच्या रस्त्यार घातल्यात. पूण त्याच बराबर ही सुटका पुरी जावंक ना, संपूर्ण जावंक ना. ही सुटका सारखी संपूर्णाय मेळोंक आनी जायती वस्तूंची गरज आसा. आनी ह्या पासत भाग्यवंत पावलू गालात्यांक बरोवन चिटीर बरयता, ताचो आमी उगडास करूंक जाय. देवाचो आत्मो आसता आनी संसाराची चाल आसता, आनी देवाचो आत्मो आमचे भितर आसत जाल्यार आमी सारकें तें करूंक सोदता. हांव संवसाराचे चाली प्रमाणे आसत जाल्यार सगळें सारकें जायना. जवाहरलाल नेहरू ज्या दिसा आमकां स्वतंत्राय मेळ्ळी आनी पयले पावटी आमचो हो फ्लॅग वयर उबारलो रातचे मोदयानेर, ताणें आमकां एक सपन दिल्लें, टू वायप एवरी टियर फ्रॉम एवरी आय. एक भारतीय नागरिकाचे दोळ्यांतलीं दुकां पुसूंक. आनी मोगाळ भावान आनी भयणांनो, हांव एक मिसावांतले डायसिजांतल्यान येता. डाल्टनगंज डायसीस हांगासून हांव येतां थंयसान. 2/3 जंगल्स आनी 40 वर्सां सुमार माओइस्ट वायलंसाक लागून आख्खे म्हजे 3 डिस्ट्रिक्ट आसात. गोंयच्या हून 4 पावटी व्हडली म्हजी डायसीस टॅरिटरी वायज. हे 3 डिस्ट्रिक्टांत एकूय फॅक्टरी ना, उदरगत जावंकूच ना. लोक आजुनूय गांवां गांवांनी जंय रस्ते नात, पानां आनी पाळां खावून दीस काडटा. आमची धाकटुलीं भुरगीं 5-6-7 किलोमिटर पांयांक कांय घायनासतना, सकाळीं जेयनासतना इस्कॉलाक येतात चलोन. असलोय देश आसा न्हूच, फकत सगळें बरें चलता मुनान पावले आमी, सगळें केलें. पूण जेन्ना पासून आमी एकामेकाक ओळखना, जेन्ना पासून आमी आमच्या गरिबांक एक डिग्निफायड लिवींग दिना, हे देशाची सुटका संपूर्ण जावंक ना. हांव पयलो हांव 21 वर्सां रोमांक आसलो आनी डायरेक्ट झारखंडाक आयलो. जेन्ना गांवांनी वयतालो रडोंक येताले, लोक रावता ते पळोवन. भुरग्यांक
पिंजलोलीं कापटां घालून अजुनूय धाकटे भुरगे जायतीं भुरगीं आसात, भुरग्यांक फुडार ना. 70 आनी 7 वर्सां जालीं आमकां देश मेळ्ळोलो, एकदम एकदम गरीब, कांयच करूंक ना, म्हणूंक जायना, गरीब गरीब मेळ्ळोलो. आयज आमी एके दर्जेर पावल्यात. पूण जेदना पासून जांचे लागीं आसा ती दुसऱ्यांचो सांबाळ करना, ह्या देशाक सुटका मेळोंक ना. दुसरें, पयल्या वाचपांत जुदीत ही बायलेची खबर सांगता. एका व्हडल्या जायंटाक होलोफेर्नेस म्हूण, जो आसिरियाचो जनरल आसलो, व्हडली आर्मी घेवन येयल्लो झूज करूंक, इज्रायलाक कबार करूंक. इज्रायल धाकटुलोच देश आसलो, आजुनूय सारको देश जावंक नासलो. आनी जुदीत ही बायल ताका भुलायता ह्या जनरलाक, आनी ताची तोकली कातोत्ता आनी इज्रायलाक सुटका दिता. पूण तें काम करूंक तिका करेज, घोटाय, बळ आसूंक जाय आसलें, आनी त्याच बळान ती काम करता. बागयोंत आंकवार मरयेचें आमी परब करता. व्हडल्यो व्हडल्यो वस्तू करूंक ना, पूण जशें आयच्या शुभ वर्तमानांत सांगलां, धाकट्यो धाकट्यो वस्तू करून आपणाक बरी खबर मेळटाच. आपल्या काजन एलिझाबेथ अशी धांवली सेवा करूंक, आदार दिवंक, हेंय करूंक आमकां सॅक्रिफायस करूंक पडटा. हाकाय बळ जाय, हाकाय कारेज जाय. आमच्या स्वतंत्रायेच्या झुजांत आनी त्या उपरांत पासून देशाची सेवा जायत्या क्रिस्तांवांनी केल्या, आमी गौरवान म्हणूंक जाता. तुमचेच मोदो आमचो एम पी आसा, कारगील झुजान झुजोन येयल्लो. पूण असले जायते आमचे सोल्जर्स आसात, पूण देशाची सेवा केल्ले मनीस आसात. जुलियस रिबेरो व्हडलो डिरेक्टर जनरल ऑफ पुलीस आसलो, पंजाबाक टॅररिजम चलताना जायते क्रिस्तांवांनी देशा पासत आपलें रोगत वारयलां. आनी होच देशाचो मोग आमच्या काळजांत दवरुया, आमचे इंदियेक फुडें व्हरोंक, एकठांय जावन मोगाच्या भावनांनी. आमकां धर्म लागना, आमकां जाती लागना, जेजू क्रिस्तान आमकां शिकयलां धर्मा प्रमाणे आमी चलना. धर्म गरजेचो, पूण एकामेकाची सेवा सगळ्यांहून व्हडलो धर्म. आनी आमी क्रिस्तांव आमचे सोर्गींचे आवय भाशेन जावंक जाय, जांची सेवा करूंक गरज आसा. दोंगर आसात म्हूण चलप पळोवप ना, धांवन धांवन ती गेली. ते भाशेन जेन्ना आमी एकामेकाची भोव करून गरिबांची धांवन धांवन सेवा करतां, तेन्ना भाग्यवंत आंकवार मारिये भाशेन आमचें स्वर्गार वरण जातलें. तेन्ना आमच्या देशाक आमचे भाशेन धाकट्यो धाकट्यो कोरण्यांनी आमी देशाक सेवा करतली, आनी देश मुखार व्हरोन तिका सोंपून सुटका दिवंक वावरतली. हीच कृपा आमी देवा लागीं मागुया.